बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्रात्म्याचे नावे आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आनी पवित्रात्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसू तुमचे सोवे आसू. मोगाच्या बाबा भयणांनो, आयज पवित्र सभा क्रिस्त येण्याचो दुसरो आयतार पाळटा आनी आमी आयज मोगाची ओ प्रोफेसी कॅन्डल ही वात पेटयता. तशेंच आयज आमच्या महादोन प्रांतांत सेवाधर्मीक वावरा खातीर भेटयलोलो आयतार आमी पाळटा आसतना खेरीतपणी हे नवे वरस गेल्ल्या आयतारा आमी सुरू केलां तें आमचें सेवाधर्मीक वरस आमकां भावार्थांच्यो बोरवाश्यांच्यो आनी पोरबेक बरे तरेन तयार जावंक आमकां आदार दी म्हूण बापा लागीं मागुया. आनी ह्या वेळार ही आमी दुसरी वात पेटयतल्या. आमी सगळीं हात जोडुया, दोळे धांपुया आनी ह्या पवित्र मिसाच्या बलिदानांत फावो ती बरी वांटो घेवचे खातीर सगल्या आमच्या पातकांची दूख आमी धरुया. आनी देवाचेच काकलुतीक उलो मारून म्हणुया, हांव पातकी सोर पदवीदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता, मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बोड अपराध. ह्या पासत भाग्योन सदांच आंकवार मरी सगल्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोती करात म्हूण प्रार्थून मागता. सोर पदवेदार देव आमची काकलूत करूं, आमची पातकां बोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. प्रार्थुया. ह्या मिसांत आमच्यो खासगी गरजो आमी बापा मुखार दवरुया. आमी सगळीं आमचे भलायके पासत मागुया. आमच्या घरच्या पासत आयज जायतीं जाणां आपलो वाडदीस और हेर समारंभण्यो समारंभता तांचे पासत जायत्या जाणांनी आमकां तांचे पासत मागूंक लायला. तांचोय उगडास करुया, तांचे पासत मागुया. सासणाच्या आनी काकलुतसार देवा, तुज्या पुताक आमी धांवून धांवून मेळूंक वेता. संवसारीक कोरन्यो आमचे वाटेर आडकोड जायना जावच्याक
सोर्गीचे जाणवायन आमची मनां उजवाडाय. हे पुरी तो आमकां दिवंक येता त्या सुखाची वांटेली आमकां कर. हें मागतांव आमच्या सुम्या तुज्या पुता वरवीं जोची येता आनी राजोड चलयता सासनाच्या सासना. आमेन. इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. जेसेच्या कुळाक एक कोंब फुटलो. ताच्या इसायस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. मोचे पोरचेक बुजवण दियात, तिका बुजवण दियात म्हणटा तुमचो देव. जेरुसाल्याच्या काळजा कडेन उलोवयात आनी ताका उलो करून सांगात. तिचे चाकरेचे दीस सोंपले, तिच्या पातकाचें फारीकपण जालें. सगळें तिचें खोटेपणाक सर्वेस्पराच्या हातांतली दुपेट कास्ट तिणें भोगली. एक ताळो आड्डोता. ओराण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करात. ओराण्यांतल्या देवाक एक नीट राजमारोग करून दवरात. सगळीं फालकी भरून येवं दी. दर एक पर्वत आनी दोंगर कातरून सकयल ओडूं दी. सगळीं उंच कडपां सपाट जमीन जावं दी आनी सगळें लांब लांब दोंगराचें मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची मोहिमा परगट जातली आनी आख्ख्या मनशा कुळाक ती दिसतली. कित्याक ही उतरां सर्वेस्पराच्या तोंडांतली. सियोनाक खुशालकाय हाडटल्या संदेशकारा, उंच पर्वताचे तेंगशेर चडून वच. जेरुसाल्याक खुशालकाय व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणे बोब मार. जुदाच्या नोगराक सांग, हो पळय तुजो देव. पळय सर्वेस्पोर आपले पोदवेन येता. आपल्या बळान सगळें तो आपल्या ताब्यान करता. जैताचें इनाम ताचे बरोबर येता. ताच्या जैताची सगळीं चिनी ताचे फुडें वेतात. मेंढरा राखणो कसो तो आपल्या हिंडाक चरयता. आपल्या हातांतल्या मेंढरुल्यांक उखलता. ताणें तांकां आपले कांकेक मारूंक वता आनी पोरां काडटल्यांक विसवाच्या जाग्यार पावयता. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सगळीं म्हणुया. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर सांगता तें चीत दिवन आयकता. खरें शांतीची खबर देव सांगता. ताची भोक्ती करतल्यांक ताची सोडवण लागीं पावल्या आनी ताची मोहिमा आमच्या देशांत वसताली. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. मोग आनी विस्वाशीपण एकामेकाक भेटतात. नीट आनी शांती एकामेकाक वेंगेन घेतात. विस्वाशीपण भुंयेंतल्यान उजवतलें आनी स्वर्गांतान आमचे देंवतलो नितीचो उजवाड. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. सर्वेस्पर आपुणूच आमकां सुभागी करतलो आनी आमची भूंय जातली सुफल पिकाळ. नीट चलोवन येतली ताचे मुखार. ताच्या पावलांनी पावलां घालून येतली शांती. जबाब. तुजी काकूट आमकां दाखय सर्वेस्परा आनी दयेन आमची सोडवण कर. बागयोन पेद्रूचे दुसरे चिटी वेलें वाचप. भोव मोगाच्या भाव भयणीनो, ही एक वोस तुमी कदीच विसरूंक फावना की सर्वेस्परा मुखार एक दीस 1000 वर्सां सारको
आनी 1000 वर्सां एका दिसा भाशेन. कांय जाणां तो काळाव करता म्हूण सांगीत, पूण सर्वेस्पोर आपणें बासायलोलें तें पाळूंक काळाव करिना. तो तुमकां सोंसणिकायेन वेंगयता, कित्याक कोणाचेंच निसणटोन ताका नाका. सगल्यांनी आपली चाल बदलली ताका जाय. सर्वेस्पराचो दीस चोर कसो येतलो, त्या दिसा मळब गणगणून नाच जातलें. सृश्टीचे दातू उज्यान कोडोन वेतले. पृथ्वीचो आनी तातूंत आसलोल्या सोगट्यांचो भस्म जातलो. ज्या दिसा मळब आकटें जावन नाच जातलें आनी सृश्टीचें दातू लासून कोट्टलें, तो दीस वेगीं पावूं म्हूण आशेन रावात. आनी सगळे हे भाशेन सोंपतलें म्हणटोच तुमचें जिवीत पातका विणे आनी भोगतीवन जावंक जाय. आनी नव्या मळबाची आनी नवे पृथ्वीची वाट पळयता, कित्याक अशी देवान आमकां भास दिल्या. थंय प्रमाणीकपण वचतलें. देखून भोव प्रितीच्या भाव भयणीनो, तें म्हणसर तुमी ताका शांतीन मेळच्याक ताका तितले उमेदीन निश्कळपणान आनी गुन्यांवा विणें जिवंक वावरात. देवाचें उतर हें. देवाचे वडपकार. उद्गाराक सगळीं उबी रावुया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात, ताच्यो वाटो नीत करात आनी आख्खे मनशाकूळ देवाचें तारण पळयतलें. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora. सुरविसपूर तुमची सोवे आसो. तुमचे सोवे आसा. मार्कू पोरमणी जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमे. देवाच्या पुता जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान सुरू जाता. अशें इसायस प्रवद्याच्या पुस्तकार बरयलोलें आसा. पळय, तुजे फुडें हांव म्हज्या दुतांक धाडटां. तो तुजी वाट तयार करतलो. तो अरण्यांत आड्डतलो ताडो. सर्वेस्पराचो मारूक तयार करतात. ताच्यो वाटो नीट करात. तर पातकाचें भोगसणे मेळचे खातीर जिवीत बदलपाचें स्नान परगटून आयलोलो हांव अरण्यान दिश्टी पडलो. आख्खो जुदियाचो प्रांत आनी जेरुसलेमाचो सगलो लोक भायर सरून ताचेशी वेतालो आनी आपली पातकां सांगून जॉर्डन नदीन ताच्या हातांतल्यान स्नान घेतालो. जुवांव उंटाचें लेवेचें आगावलें न्हेसलोलो आनी तोळ आनी रानवट मोव खावून जियेतालो. भाशण करता आसतना ताणें म्हटलें, म्हजे फाटल्यान म्हजें वून बोलवण एकलो येता. सोरपोट पडून ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हांवें तुमकां उदकान स्नान दिलां, पूण तो तुमकां पवित्र आत्म्यान स्नान दितलो. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें. वाकाणी तुका क्रिस्त. मोगाच्या बाबा भयणानो,
आयचो विशय ताच्यो वाटो नीट करात. इश्तानो, आदल्या काळार मारोग नीट नासले. सगल्योच पांय वाटो आसल्यो आनी गांवच्या लोकांकूच ह्यो वाटो खबर आसल्यो. गांवा भायलो नवो मनीस कोणीय गांवांत येयलो जाल्यार दुसऱ्यांक विचारून ह्यो वाटो सोदच्यो पडटाल्यो. आधुनीक काळार जायती उदरगत जाल्या आनी जायती सोंपेपणां आमकां फावो जाल्या. आमी आयज खंयसरूय वेतोलीं जाल्यार कितलो वगत लागतलो थंय पावंक, खंयची वाट धरची वो त्या जाग्याची म्हायती आमकां GPS दिता. GPS म्हणजे कितें काय? ग्लोबल पोजिशनींग सिस्टम. आयज आमी क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या आयतारांत आसा आनी आमच्या जिविताचोय GPS जाणा जावंक भोव गरजेचें. हांव खंय पावलां, कसो हांव जियेतां, म्हज्या जिविताची बदलणी कशी जावंक जाय तें आयज आमी नियाळ करया. आयची तिनूय वाचपां आमकां 3 संदेशकार वेगवेगळो संदेश दिता. वेगवेगळ्या काळार 3 वेगवेगळ्या समुदायांक एकूच संदेश दिता आनी हो संदेश म्हटल्यार सर्वेस्पराचो मारोग तयार करात, ताच्यो वाटो नीट करात. आयच्या पयल्या वाचपान इसायस प्रवादी एक संदेशकार कसो बाबिलोनियेन निर्वाशीतपण भोगतल्या जुदेव लोकांक एके तरेन बरवासो दिता आनी सांगता, सर्वेस्पर दिव मेंढरांक राखता तसो तो तुमकां चोरवाक व्हरतलो आनी विसवाच्या जाग्यार सुरक्षीत पावयतलो म्हूण. जाल्यार दुसऱ्या वाचपान बाग्योन पेद्रू आमकां सांगता, सोमयाच्या येण्याक आमी पुर्तेपणी तयार कशी आसूंक जाय. निश्कोळपणान आनी गुन्यांव नासतना आमी आमचें जिवीत जिवंक जाय, कित्याक देवाक नाका कोणूच आमी भायर आयलोलीं, कोणूच आमी भायर उरलोलीं. जाल्यार शिव वर्तमानान स्नानदातार जुआ बावतीस आमकां अशें सांगता, एक विस्वाशी सेवक कसो आपल्या कार्यान तो देवाक सदांच विस्वाशी रावता, बेस बरे भाशेन आपलें जिवीत जियेता, जिवीत बदलपाचें स्नान परगट्टा आनी सोमयांक घेवन पोरचेचें काडीस मोन तयार करता. तर मोगाच्या इस्तानो, आयज जो बाप कसो ह्या क्रिस्त येण्याच्या दुसऱ्या आयतारान कितें व्हरुया. आयच्यान ही आमी मोगाची वाट पेटयता आसतना मोगान आमी जियोया आनी GPS ह्या उतरांतल्यान आमच्यान कितें घेवंक जाता तें पळोवया. पयले सुवातेर जी, गर्व मिजासपण सोड, ल्हानवीक खालतो शांत मनीस जा. P, परिस्थिती ओळखून घे आनी जिवितान येतोल्या आव्हानांक फुडो कर. आनी S, समाज बांदून हाडूंक स्वताक गोवाय दी, मोगाची मनशां जावं ह्या मिसा बलिदानान बापाची कृपा आमकां मागून घेवया. ह्या वेळार सगळीं आमी उबी रावया आनी आमचो
भावार्थ आमी उच्चारुया. सोतमानता देवा सोर पदवेदार बापा स्वर्गात आणि पितमेच्या रुचणारा आणि जेजू ख्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुता आमच्या सुमिया तो पवित्र आत्म्या वरवीं गुरवी सांबाळलो आंकवार मरेत हांय सोलमलो पोंच प्राता खाल ताणें खोस सोंसले ताका कुर्सार चोडलो तो मेलो आनी ताका निखिपिलो तो मेल्ल्या मदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो स्वर्गात सोडलो सोर पदवीदार देवा बापाच्या सुव्याक बसला थंय तां जिव्या आनी मेलोल्यांची मुजबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्र सुबे भक्तांचो एकतार पातकांचे बक्षणे कुडीचें जिवनपण सासण्याचें जिवीत आमेन. ह्या वेळार भावार्थान आनी बोरवाशान आनी मोगान बरोवन आमची मागणी आमी बापा मुखार दवरुया. आमचे पवित्र सभेचे फुडारी जेजू बऱ्या गोवळ्याच्या पावलांनी चलून आपले पोचेक देवाच्या दोयाळ मोगाचे आनी बुजवणेचे दूत आनी गोवाय जावंक तांकां पवित्र आत्म्यान भोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाळ बाबा ही मागणी आमचे सरकारी वडील सोर धर्माच्या मनशां मदें भेदभावाची दुर्गा न्हय पूण नीत स्वताच्या मार्गार चलून शांती आनी एकचार बांदपाच्यो वाटो सोदूंक तांकां सणवाळेन बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाळ बाबा ही मागणी आयज नवें सेवाधर्मीक वरस आमी सुरू करतना ह्या स्वयंभावर्त्या जिविताचे जोरींतल्यान आमकां मेळटली कृपा घेवन आमचें जिवीत दिसान दीस पातकावीन आनी भोक्तिवंत जावंक आमकां कृपेन भोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाळ बाबा ही मागणी हो क्रिस्ट येण्याचो काळ देवान आमकां फावो केल्लें देणें म्हूण उपकारी काळजान वळखून ह्या काळान देवाचें उतर आमकां आपयता ते जिविताचे नवसोन्नेक आयती रावूंक आनी सोम्याक घेवंक आमच्या काळजाची वाट नीट करूंक आमकां उजवाडान बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयाळ बाबा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयाळ बाबा ही मागणी ओगेपणांतल्यान आमच्यो गोरसो आमी बापाच्या पांयां सोशी दवरुया. भोव दोयाळ बापा खालत्या काळजान
आमी तुज्या पांयां सोशी आमची मागणी दवरल्या ती तूं दोयेन मानून घे आनी आमचे उपकार आमच्या गोरजा प्रमाणे आमकां फावो कर. क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची परमेश्वरा वरदाना सोमेस्तानी बेटोची मोच्या भावा भयणीनो, मोचे आनी तुमचे बलिदान सोर पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पवित्र शुभेच्छा हातवाक सर्वेस्पोर मानून घेवं. प्रार्थुया. दोयाळ बापा, कालत्या काळजांनी मागणी आनी देणी आमी तुका भेटयता आनी आमच्या पुण्यांक कांयच फावो न्हय जाल्यारूय हे भेटोवणे वरवीं प्रसन्न जावन आमच्या सोर गोजांनी आमकां काकलुतीन तूं वेंगय. जेजू क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सोवे आसूं. तुमचे सोबी आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराताय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. वय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सोर पदवीदारा आनी सासनाच्या देवा, सोर काळी आनी सोर ताय जेजू क्रिस्त आमच्या सोमया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो किरकोळ मनीसपण घेवन पयले फावटी आमचे मोती आयलो तेन्ना ताणें तुजी पुर्विल्ली येवजण पूर्ण केली आनी सासणीक तारुणाचें दार आमकां उगडलें. ह्या वरवीं धीर दिवन आतां आमी आशेतांव तें तुवें बासायलोले देणे तो वैभवान परतून येतलो तेन्ना आमकां बगूंक मेळटलें. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल दोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता. पवित्र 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 दोलबरांचो सर्वेस्पोर तो स्वर्ग आनी संवसार भल्ला तुज्या वैभवान उंच सर्गीं तुका जय जय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका जय. उंच सर्गीं तुका जय जय. बापा खरोच पवित्र, तूंच सगल्या पवित्रपणाची जोर. तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रोखत. आपलीच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वयचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हटलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही मोची कूड तुमचे पासत समोर पोंची.
तीच पुरी जेवण जातूच ताणी खाल्स घेतली. तुका नव्यान दिनवासलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हटलें, तुमी सोमेस्त घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रोगताची खाल्स. नव्या आनी सासणी कोराराचें रगत पातकाचें बोगसणें मेळच्या तुमचे पासत आनी सोमेस्त मनशा पासत तें वारोतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो घोटपोर घोटुया. सुम्या जेजू तुझे मरण आमी सोपोरंता, तुझे पुनर्जीवन पण आमी पोरगोटा. तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उडो आनी ही सोडवणीची खाल सुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय करवून आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखी प्रितुमेर विस्तारलेली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवणी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यान ती आमच्या बाबा भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इसागोतीन मेलोल्या समेस्तांक तुजें पुरचोलीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारी देवामाई सांगाती बागयोन चुचे तिचो पुती बागयोन धरून दोता आनी सोर काडी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या सांगाता तुजी महिमा गावोवंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोर पृथ्वीदार बापा सोर वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासना. आमीन. आमच्या सुरवंडाराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन आमी धीर घेवन म्हणया. आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझें नांव पवित्र आसा. तुजें राज आमकां येवं. तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आयज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्या बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेंत पडूंक दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सुर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरवंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरवाशान अंतरेकता. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सोर पातकांतली सुटय आनी सोर आकातांतली वाटाय. कित्याक राजवटकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासताच्या सासना. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्म दुतांक म्हटलें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटांत सांबाळ जो जियेता आनी राजवट चलयता सासनाच्या सासना. आमीन. सुमयाची शांती सदां काल तुमची सवी आसूं. तुमचे सवी आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाचे शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमची काकूट कर. देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटली आमकां शांती दी.
ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती शेळीच्या जेवणाक आपयल्या ती आमी सगळीं सुभागी. सुमया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. आमी सगळीं दोळे धांपुया, हात जोडुया. मोगाळा जेसू, भोव पवित्र साक्रामेंतान तूं सदांच हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सगल्या वस्तू परस तुजो हांव मोग करतां जेजू, आनी तुका म्हज्या आत्म्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव ओमळीक मास रगत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांनी म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलोले परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सोरशिल्लो कोडसरूंक केन्नाच म्हाका निर्मी नाका. आमेन. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, आमच्या आत्मीक पोसणाक तुवें दिलाय तें जेवण आमी घेवन दादोशी जाल्या. जेजूच्या कुडी रोगताच्या ह्या गुठान वांटो घेवन संवसारी वस्तूचे जाणवायेन मोल करूंक आनी सर्गीच्या देण्याक लुगडूंक आमकां शिकय. हें मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नांवीन. सर्वेस्पोर तुमची सवय आसूं आनी सोर पदवेदार दिव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. वचून यात, क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार.